जेसूच्या बहु पवित काळजाची दबाचीक परब. पयले वाचप येझिकियेल प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पद देव अशें सांगता, हांवूच म्हज्या हिणाक राखतलो, आख्ख्या हिणाची सोद करतलो. जळी मळीशी पडल्या शेळ्यांक सोदल्या गवल्यांक भाशेन हांवूय म्हज्या शेळ्यांक सोदून काडटलो. दवरून आनी वाट कोळावंक लागून जंय तो त्यो सोडून गेल्यात थंय धांवन हांव तांकां सोडयतलो. ज्या देसांनी त्यो पावल्यात त्या देसांतल्या हांव ताका भायर काडटलो आनी सगळ्या देसांतल्यो एकठांय करून ताच्या खाशा गांवांत हांव ताका परतून भितर काडटलो. इज्रायलाच्या दोंगराचेर जरी लागीं आनी लोक रावतल्या जाग्याचेर हांव ताका चरवाक व्हरतलो. बऱ्या हिरव्या चरवान हांव ताचें पोट भरतलो. इज्रायलाचे उचले दोंगर ताका चरव दितले. थंय बरो चरव आसतलो. जमनीर त्यो विसव घेतलो आनी इज्रायलाच्या दोंगराचेर ताका उत्तम चरव गावतलो. हांवूच म्हज्या शेळ्यांक चरयतलो आनी ताका आड पडश्यो करतलो. अशें उलयता तो धनी सर्वेस्पर. सोडलेले खांव सोदतलो, दुखेवलेल्यांक दुखोवलेचे गाय बांदतलो आनी अस जाल्ल्या तिका घट करतलो. मोटी आनी मजबूत आसा तिकाय राखतलो. हांव ताचो खरो गवळी जातलो. देवाचें उतर हे, देवाचे व्हड उपकार. जबाब परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. पांचवी सात सर्वना थंय म्हाका विसव तूं दिताय. थंड उदका सरी पावयताय. थंय म्हज्या आत्म्यांक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गाक म्हाका चलयताय. जबाब परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. काळोखान कड्यांत हांव सांडल्यार कसलेच वायट म्हजे ना येतले. हुस्को ना, लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कोणक्या सयत गटाय दीत म्हाका तूं दिताय. जबाब परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. अजाप जावं दुस्मान पळयतात. रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. दमदमीत माथ्यार तेल घालताय. बळेपण कुरपा दिसान दीस घसघशीत म्हजी देंवतली. देवदाना तुज्या मोगाची. जबाब परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सासणाचो बिराड म्हाका गावले. अचीत घर म्हज्या देवाचें, हेच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. जबाब परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. दुसरें वाचप बागेवन पावलून रोमकारांक बरयल्ले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, बरवासो आमकां फटयना, कित्याक आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग ओतला. कितेंच करूंक आमकां सकत नासली तेन्ना क्रिस्तान ताचो नेमलेलो वेळ पावतच खोट्या पासत आपलो जीव दिलो. एका बऱ्या मनशा पासत मरून कोणूय एका वेळार फुडें सरलो जाल्यार खरेंच म्हणल्यार प्रिमाणीक मनशाक पासत लेगून जीव दिवच्या कठीण. पूण आमी पातकी जाल्यार तेन्ना लेगून क्रिस्त आमचे पासून मेलो आनी अशें देवान आपूण आमचो मोग करता म्हूण दाखयलो. ताच्या रक्तान लागून आतां आमी प्रमाणीक जाल्यांव. म्हणटच आदिकूच तो आमकां देवाच्या क्रोधांतली निवारतलो आनी आमी आजून दुस्मान आसल्यार तेन्ना आपल्या पुताच्या मरणा उदेशी देवान आमकां लागीं काडल्यान. म्हणटच आतां आमकां लागीं काडल्या उपरांत ताच्या जिविता उदेशी अदिकूच तो आमकां तारण दितलो. तितलेंच न्हय, ताचे वरवीं आमकां आतां लागीं काडल्या देखून आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता उदेशी देवासवे आमी खुशाल आसतांव. देवाचें उतर हे, देवाचे व्हड उपकार. उद्गार
सर्वेस्पराक जय जय मजे जू तुमचे गेयात आनी मजे लागी शिकात कित्याक हांव शांत आनी लांवी काळजाचो सर्वेस्पराक जय लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभत्वमान जेजून फारिसेवाक एक ओपार सांगली तुमचे मदलो कोण एक 100 मेंढरां आशिल्लो मनीस तातूंतले एक मेंढू साडत जाल्यार ती नांव 99 रानांत सोडून एक साडला ती मेंढसर ताका सोदूंक वचनासतना रावत आनी ते मेळ्ळ्या उपरांत तो खुशाल जावन ताका खांदार मारता आनी घरा पावतच इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा म्हजे साणलेले मेंढरू म्हाका मेळ्ळे म्हण म्हाका परबी दियात तेच भशेन हांव तुमकां सांगता जिवीत बदलपाची गरज नासलेल्या नव्या बऱ्या मनशा पासत सतोश जायात त्याहून अदीक एक वायटलो मनीस जिवीत बदलीत जाल्यार संतोश सरकार भक्तलो देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार